शाबीत म्हाका करता गोपान घेऊन ताच्या सर्गी बंदराक पायता सोमी म्हजो गोळी कांय ना उणें म्हाका तन्ने तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका म्हज्या जिवाक नव्या सोनी घटाय दिता सारके नीट वाटेरी सोनी सोलोन व्हरता खंती दुखांत म्हज्या मोगान तो बुजयता अंकारांत चलताना उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो गोळी कांय ना उणें म्हाका तन्ने तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान 15 दिसाचें आराधन जावन आसा आज. तशें साम चॅप्टर 4 जावन आसा आयचें किर्तन. त्या खातीर म्हज्या फादर हेनरी डिसोजा आज हे आराधन चलोवन व्हरतले. म्हज्या मगाच्यान हर एक दनपरां आमी एकच मनाची जावन एकच काळजाची जावन संवसार भर आसती कोंकणी मायभास उलोवची हर एकले तुमी ह्या मागण्यान भाग घेवन आसा. तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी आनी बेसवांनी आनी कृपेनी भरोवन दी. म्हज्या मगाच्यान आज उतार देवाचे आमकां म्हणटा गे साम चॅप्टर 4 एकडी आमी आपुरबायेन पळयलें. कित्याक म्हणल्यार साम चॅप्टर 4 वर्स 1 म्हणटा देवा म्हाका नीत करून दितल्या हांव उलो मारतना म्हाका जाप दी. आज सकाळी उल्याच्या विशयान आयकलें हांव उलो मारता हर एका वेळार आमी देवाक उलो मारतना देव आमच्या कुशीन आसता. हर एक वेळ देवाक उलो मारतना देव आमकां राखून व्हरता. म्हज्या मगाच्यान आज इतलेंच आमी देवाक उलो मारतना देवाची सकत आमी अनुभव करीचे जाल्यार एक निर्मळ काळजा खातीर आमी मागूंक जाय. एक नितळ मन एक नितळ काळीज. फाटल्या सुमार दिसांनी एक व्यक्ती रितीन मेळ्ळा. आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट चलता एवरी मंथ 3 दीस रेसिडेन्सी रिट्रीट. आनी एक भयण म्हणा लागले की म्हाका भो आपुरबायन तेजी आपुरबायची टेस्टमनी ब्रदर म्हज्या जिवितान कितले कश्ट आयले कितले दूख आयले कुशालकाय आयली समाधान आयली. हांव भायल्या गांवांत आसती जायतीं वर्सां देवान जायती ग्रेस काय आमकां दिला कांयच उणें ना. हर एक वेळार हांवें देवाक उलो मारचें सोडूंक ना. म्हजें एक क्वेश्चन हांवें विचारलें तिका तुजे एक व्हडलो बंगलो आसा गांवांत म्हणटाय हांगा बॉम्बे 2 फ्लायट आसा म्हणटाय कितें सुणें पडना बँक बॅलन्स आसा तुजी भुरगीं भायल्या गांवांत सेटल जालात म्हणटाय कित्याक निरंतर तूं देवाक उलो मारताय. म्हज्या खातीर न्हय ब्रदर कितले लोक कश्टान आसा त्या लोकां खातीर सदांच हांव देवाक उलो मारता. आनी मंदरून ती म्हणा लागली की मात्र न्हय हांव रातचे जेविना वीकली 4 days रातचे हांव जेविना. म्हाका शॉक कित्याक ती म्हणा लागली सिंपल ना जावं फ्रॉम कॅरेजमेंट रिलीवनार ना ती सिंपल रितीर केला तिणें सिंपल जिवीत तिचो एक भावार्थ पळया एक भरवसो पळया त्या समयाचेर. हप्त्याक 4 पटी हांव जेविना ब्रदर. एक हप्त्याचे एक दिसाचें जेवण सगळ्या संवसारांत कश्ट जातल्या म्हळ्यार एबॉर्शन करतल्या आनी खंयचे
आज झगडे झूज घरांतून भायर गेला घोवाक बायलेक तांच्या खातीर भेटयता. दुसरो उपास म्हजो प्रत्येक तरान संवसारान आसल्या अबॉर्शन करतल्या खातीर दोळ्यांतले दुकां गळयता खातीर घोव बायलांचे झगडे जावन आज विंगड जाल्ल्या खातीर तांच्या खातीर. दुसरो उपास जावन आसा ह्या संवसारांतल्या सगळ्या पिडेवंतां खातीर. तिसरो म्हजो उपास जावन आसा कितलो ड्रॅगेडीक जावन आसा बेबदेपणान जिवन आसा तांच्या खातीर. चवथो उपास जावन आसा म्हजो कितलो दुबळीकायेन जिवन आसा. ब्रदर, हांवें दुबळी आसली. आमकां गांवांत रावोंक घर नासलें. म्हजी मम्मी किदाळरी हप्त्याक 3 फावटी आमकां जेवण, लोणचें आनी पेज. तसले दीस आमी काडन, तसले समस्येंतल्यान आमी वयर येयल्ली मनशां जावन आसा. त्या खातीर तो दीस म्हज्या जिवितान दीस हांव विसरना. आज म्हाका भलायकी आसा ब्रदर. हप्त्याक 4 दीस कंटिन्यू रातचें हांव जेवण सोडटा. सिर्फ एक ल्हानशें फ्रूट खावन हांव न्हिदता. तांच्या खातीर हांव भेटयता. म्हज्या मोगाचें न्हू. आज आमच्या खातीर कितलोय लोक देवाक उलो मारून आसात. तुमी चॅनलान पळय कितलोय लोक इंटरसेशन 24 hours इंटरसेशन आसा. कितलोय लोक तुमच्या खातीर मागून आसा. त्या खातीर आमी एकामेकाच्या गरजेक पावचे तसली जावंक जाय. खंयची गरज आमी जावं पयशे ग्रेस आमचे दिवंक जायना. मागण्यान संवसारा खातीर मागूंक जाय. पयल्यान पयले आमच्या फिरगस कुटुंबा खातीर मागूंक जाय. तुज्या फिरगस कुटुंबाक कितलो लोक आसा तांच्या भलायके खातीर, तांच्या उदरगते खातीर आनी तांकां सगळ्यांक पवित्र आत्म्यान जेजू भरच्या खातीर, तांची दुकां जेजू पुसून काडच्या खातीर. मात्र न्ही, हर एक गरजे खातीर मागूंक जाय. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, मागया ह्या आराधनांत आमचे समस्यो, आमची गरजो जेजूच्या हातान समर्पीत करया. ते जेजूक आमी उलो मारया. तोच आमचो आदार आनी आमचो आसरो. सणेतले हे गायनान जेजूक आमी आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवा. बापा आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवा. बापा आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, आराधन तुका, आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवा. स्तुति महिमा बापा, स्तुति महिमा बापा, स्तुति महिमा जेजू, पवित्रात्म्याक महिमा. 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 John chapter 16 verse 20 म्हणटाली, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडटल्यात पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. तुमचे दूख संतोषान बदलतले. ह्या दनपराच्या ह्या आराधनांत आमची दुखां आमी गळोन आसा जांफळो. आमचे कश्ट, आमचे उण्या पळोवन आमचे अस्कत काय ते जेजूच्या हातान आमी उबारून आसा जांफळो. पळया ते जेजूचेर आज आमची दिश्ट कांसूंक घे. उतार म्हणटा की आज आमकां पण तुमचे दूख आज संतोषान बदलतले. तुमचे दूख आज संतोषान बदलतले. वर्स 22 म्हणटा की आता तुम्ही दुखेस्त खरे, आता तुम्ही दुखेस्त खरे, हांव तुमकां परत्यान पळयतलो. तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो संतोष कोणच तुमच्या लागचो काड व्हरचो ना. तो संतोष कोणच तुमच्या लागचो काट व्हरूंक शकचो ना. आज देवान दिवची ती समाधान,
सवकासाय बरे पावन ते कोणाचेच आमचे तान काडून उरूंक जायना. आज देवाची तो भरत म्हणटागी आमकां जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 म्हजे ते तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजारें आसतलीच पूण तुमी धैर्य घेया. धैर्य आयिल्ल्या कश्टाचेर, आयिल्ल्या दुखाचेर, आयिल्ल्या इराऱ्याचेर, आयिल्ल्या बेजाराचेर नदर लायनासतना जीव दातारा उंड्याची रुपार सुम्या थंय सर्ग आनी संवसार रस्त्या त्या सडवंदारा लागीं आज प्रत्येक म्हाका तुका बरें करच्या त्या जीव दाताराचेर आमची दिश्ट कांसून म्हण ह्या सर्गार्थांत देवुल्ल्या देवा तूं जालो उंड्याचें रूप तूं म्हजे भितर आयल्यार हांव जातलो तुजें मंदिर म्हणून ते जेजू आराधन कर स्तुती कर म्हण ह्या वेळार. सर्गार्थांत देवुल्ल्या देवा तूं जालोय उंड्याचें रूप. सर्गार्थांत देवुल्ल्या देवा, सर्गार्थांत देवुल्ल्या देवा तूं जालोय उंड्याचें रूप. तूं जालोय उंड्याचें रूप. सर्गार्थांत देवुल्ल्या देवा, सर्गार्थांत देवुल्ल्या देवा तूं जालोय उंड्याचें रूप. तूं जालोय उंड्याचें रूप. तूं म्हजे भितर आयल्यार, तूं म्हजे भितर आयल्यार हांव जातलो तुजें मंदिर. हांव जातलो तुजें मंदिर. तुजे खातीर हांव जियेता. तुजे खातीर हांव जियेता. महिमा तुजी हांव गायता. महिमा तुजी हांव गायता. बापा आराधन तुका. बापा आराधन तुका. जेजू आराधन तुका. जेजू आराधन तुका. आत्म्या आराधन तुका. आत्म्या आराधन तुका. महिमा त्रिएक देवा. महिमा त्रिएक देवा. Psalm 91:4 म्हणटागी आमकां आपल्या पाकांनी तो तुका दामतलो. ताच्या पाकाड्याच्या सावळेन तुका आसरो मेळटलो. ढाल आनी कवच ताचे विस्वास इपो. ताचे विस्वास इपो. Psalm 91:13-14 म्हणटागी शिवाचेर सर्पाचेर तूं चलतलोय. तरुण सिंहाक नागाक मस दितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. आज म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm 91:8 म्हणटागी खरेंच तुज्याच दोळ्यांनी तूं पळयतलोय. नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून देखतलोय. Psalm 92:11 म्हणटागी म्हज्या दोळ्यांनी म्हज्या दुस्मनाचो नाश देखला. म्हज्या कानांनी म्हज्या खोट्या वैरीचो निर्भागपणाची खबर आयकला. आज तुका राखता, तुका सांबाळटलो, तुजो जीव दाता, तुजो सडवंदार, तुजो आसरो आज तुज्या मुखार आसा. Psalm 32:8 म्हणटागी हांव तुका शिकोण दितलो. तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बूद दितलो. मोगाळा जेजू ह्या पवित्र उंड्याचेर रूपार तूं आमच्या मदें हजर आसा. तुजे उतार म्हणटागी हांव तुका शिकोण दितलो. आमकां शिकोण दी सुम्या. आमकां शिकय जेजू. आज तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयता म्हणलें. जेजू आज तूं म्हाका तुजी वाट दाखय जेजू. हांवें चूज केल्ल्या वाटेंत, हांवें विसरून काडल्या वाटेंत कितें बरें सांपण पडलां. कश्टाक वळख जाला. रिणा वयर रीण, अस्कतकाय, असमाधान, इराराय, बेजाराय, उण्या पोण म्हज्या जिवितान आज हर एक कडेन दोशीत उरून आसा. जेजू म्हाका राख सुम्या. म्हाका राखून व्हर जेजू. ह्या पवित्र उंड्याच्या रूपान येवकरिस्ताच्या उंड्याच्या रूपान हजर आसा जेजू. तुजेरच म्हजी नदर लायता जेजू. म्हजी काकूत कर जेजू. म्हजी काकूत कर जेजू. म्हजी काकूत कर जेजू. ह्या समस्येंतावन, ह्या कश्टांतावन, ह्या उण्यापणांतावन, ह्या कावचणींतावन, ह्या भिरांतीतावन, ह्या अस्कतकायेतावन म्हाका सोडय सुम्या जेजू. कित्याक तूंच म्हजो आदार जेजू. तूंच म्हजो आदार जेजू. तूंच म्हजो आदार जेजू. म्हण ह्या वेळार पुर्वजांनी केल्लें मान्ना जिवीत तांकां मेळोंक ना म्हणून. पूर्वजांनी केलें मान्ना जिवीत मेळोंक ना तांकां. पूर्वजांनी केलें मान्ना जिवीत मेळोंक ना तांकां. तुका सेविल्लो हर एकलो केतना मरण देखसो ना. वैनाच्या रूपार उण्या वैनाच्या रूपार आमच्या संगी जियेताय आमचे संगी. बापा आराधन तुका.
तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा महिमा त्रिएक देवा जेजू आम्ही आराधन हालेलुया हालेलुया आसमानाचे पाय कटकरीचे कॅंकरीचा वक्त असला नांत पिढा वाढून असा पिढा वाढून असा जेजू काकूत कर तुझी सततची हालेलुया जेजू जेजू हर एक पिढे ओपन हार्ट सर्जरी करीचे म्हणा हालेलुया जेजू आज वखत घेऊन तुझ्या रक्ताचे बळावर जेजू जेजू तुझ्या नजर लायले कोणीस आज निराशपणाची उच्च नांद देश तुझ्या वाडे हालेलुया वाडे जेजू वाडे जेजू वाडे हालेलुया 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 Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. सुमार तेंपा पहिले 100 महिन्या पहिले म्हजो नवरो गल्फांत आसतना ताका समकट न्हीद पडनातली, ताचे डायबिटीस शुगर लेवल डाऊनूच जायनातले, मस्त इनक्रीज जाल्ले. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मेडिटेशन केल्ले. ग्रुपान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. भिया नाका कित्याक तूं म्हजे सांगाता आसाय म्हणलें. ते हांव आनी म्हजो नवरो सदांय आमी रिपीट करनासल्या. ते रिपीट करन विदीन 3 डेजांनी ताका बरी करन न्हीद पडोवंक सुरू जाली. आनी तो आतां गांवांक आयल्या उपरांत ताजे शुगर लेवल मस्त डावन जाला. ही साक्स दिवंक हांवें लेट केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावता. म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा. म्हज्या पापाक हुशार नासल्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मेडिटेशन घाल्लें. ग्रुपान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. ते आमी आनी पापा सदांय आमी रिपीट करनासल्या. ताच्या उपरांत ताची भलायकी इल्ले इल्ले जावन बरी जायते आयली. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. We adore you, Jesus. Love you, Jesus. जणिकले आमी क्रिस्तांतले जेजू लागी आमचे दिश्ट कांसवया. ह्या वेळा दनपराच्या वेळा काकूदारा जेजू लागी मागया. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या खातीर मात्र न्ही, सगळ्या संवसारा आवराद्वारी वादळाद्वारी कठीण पावस येवन एकेके सारी कितलोय लोक कश्टान आसा, कितलोय लोक कश्टान आसा. हर एक कश्टांतल्या लोकां खातीर आज मागया.
कित्याक हे आराधन म्हज्या आनी तुज्या जण एकल्या जिवितांत आसल्या कश्टाचे कश्टा खातीर मागचे आनी संवसारांत आसल्या जण एकल्या भाव भयणांक सोम्याच्या हातान समर्पीत करून मागचे आराधन जावं दी. सगळे त्या सोम्याच्या दिश्टकान सोबे आनी सांगाता म्हणया सतमंता देवा सर्वपतिधरा बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवलो ओंकार मरियेंतल्यान जल्मलो पोंस पिलाता काळांत ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्वपदवेदा देव बापाच्या उजव्याक बसला थंयच्यान जिव्यांचे मेल्यांची मनसुबी करून येतालो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवंतपण ससण्याचे जिवीत आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो राजा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पतकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. मान बरेकूत पेंबरलेले समितीचे संगता आश्रम देवन स्तेम फातोशी जिसो भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. पेंबरलेले समितीचे संगता आश्रम देवन स्तेम फातोशी जिसो भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरेकूत पेंबरलेले समितीचे संगता आश्रम देवन स्तेम फातोशी जिसो भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सांगाता म्हळ्यार म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणा पासून. चॅप्टर 55 वर्स 22 तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या पयल्या आज तेर्सान माग्या काकूदारा जेजू म्हणटा काकूदारा जेजू लागी आमचे वचे त्या सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया आनी तो तुका सांबाळटालो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळून दिवचो ना. ताच्या सांगात प्रामाणीकपणान जिवंक आज करपा मागून घेवया. उतर म्हणटा की प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळूंक दिवचो ना केदींच दंडोळूंक दिवचो ना. आज माग्या आज आमचे कितले वचे आसा इराराय बेजाराय दिसान दीस म्हणल्यार बरी आमी चड जर कश्टाक सांपडटे आसात. म्हज्या मोगाचे जेजूचे आमचे दिश्ट कांसयली आज सकयल घालिनासतना निरंतर ते जेजूचेर पातयणी देवन रावया. कित्याक तोच आमचो आसरो तोच आमचो आदार तोच आमचो जीवदाता तोच आमकां चलोवन व्हरतलो तोच आमकां राखून व्हरतलो तोच आमचो जिवीत आज फुडें व्हरतलो जावन आसा. केदीय व्हडले खंत आसूं दी केदीय व्हडलें टेन्शन आसूं दी जावं लाखांनी करोडांनी रीण आसूं दी जेजूच्या हातान सरेंडर करया आनी ताचें तें प्रामाणीकपणान जियोवया. आमी वायटा पाठ करया. आज माग्या सर्गीचे सकत आम्हा सर्वांचेर आमचे देवनाचेर माग्या कित्याक तोच आमचो आसरो आनी भरवसो जावन आसा. साम 56 वर्स 11 म्हणटा की देवाचेर विस्वास दवरता म्हाका भिरांत ना. देवाच्या नांवांत विस्वास दवरता म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता कोण म्हाका कितें करूंक शकता. जावं फुरो पटेल आमचे कोणें नांव पाड केलां जावं फुरो आमकां आडपांय दिलां जावं फुरो आमकां सकयल घाला जावं फुरो आमच्या मतींत राग आसा तांच्या विशयांत बक्षी जेजूच्या नांवान बक्षी. मनीस आमकां कितेंच करूंक शकना. कोणें आमचे विशीं कितें म्हणलां तक्षण आमी सकयल पडनात. कोणें आमकां आडपांय कामांतून काडीचें म्हणलां तक्षण आमी सकयल पडनात. कित्याक आमकां वंस भारतलो म्हजो आनी तुजो जीव दातर ह्या पवित्र साक्रामेंतान म्हज्या आनी तुज्या मुखार आसा. म्हजें नांव आनी तुजें नांव ताच्या हाताच्या ताळटाचेर ताणें कांतयल्लें आसा. तो आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसा. आमचे सगळे गरजो त्या सोम्याच्या हातान समर्पीत करून मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची
संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पतकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकांच्या परिपणापासून मिस्टर वाईट सवय संपडल्या तर माग्या सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स आणि स्कल्पोन कठीण राग येवची अनेक वाईट सवय हेरांक वाईट करचे अनेक वाईट सवय कंटिन्यू हेरांचे नाव पाड करचे हेरांचे उलोवचे घडून सांगचे असले सगळ्या वाईट उलोवण्याक सांपडल्या आणि ॲडिक्ट अंतूत ॲडिक्ट जावन आसा आमी सोडीचे चिंता आमच्यान जायना म्हज्या मगच्यान आज माग्या प्रत्येक तरान तोच जेजू असल्या संवयत आमकां सुटका लाभचे तर माग्या आनी प्रत्येक तरान फारीकपण घेवचे आज माग्या वायट पितुरां पळोवची वायट पितुरां शेअर करची असल्या सगळ्या वायटांत तो जेजू सुटका आनी सोडवण जोड दिवन दी. साम चॅप्टर 32 वर्स 8 म्हणटा की हांव तुका शिकोवन दितालो तुवें धरूंक जाय ती वाट आज तुका हांव दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बूद दितलो. आज तुका आनी म्हाका बूद दितलो तुका आनी म्हाका भगवंतपणां आपयतलो. जेजू आमच्या मदें आसा. ह्या सगळ्या संवयेंतल्यान सुटका जोडूची खातीर मागया संवयो आज आमकां अडकळे हाडून आसात देवा थंय आनी आमकां विंगड करनासात. आज माग्या वाईटांतून आमकां निवार जेजू म्हणून माग्या. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पतकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकांच्या परिपणापासून. तिसरो मिस्ते साम चॅप्टर 37 वर्स 23-24 म्हणटा की मनशाची पावलां सर्वेस पर थीर करता ताची वाट सर्वेस प्रमाण मारता आदल्या जाल्यार तो शेवटाना कित्याक सर्वेस पर ताच्या हाताक घट धरता. सर्वेस पर ताच्या हाताक घट धरता. आज कामनातल्या खातीर विजाची समस्या असल्या खातीर आज प्रत्येक तरान तुजी विजा ना जावं फ्रो इल्लीगल आसा जावं फ्रो आज खंय विजिटिंगार वचून म्हयन्या फाटल्यान जाल्यार काम मेळना कश्टान आसात तुमी तुमच्या बॉसांक कामातून काडटा म्हणला फावते वेळ तुमकां पाग दिवना विंगड कश्ट समस्या इरारे तुमच्या जिवितान आसा. हे सगळे समस्ये आमी जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. आज लाखांनी करोडांनी तुमकां रीण आसा रिणाची ऋणकारी घरां येतात कोणाकी तुमी दिल्ले पयशे ताणें पाटी दिना म्हणला. हे सगळ्या समस्येंतल्यान तो जेजू सुटका आनी सडवण लाभोवन दी. आशिर्वाद बेसमा तुमच्या जिवितां वळोवन चित्र मागया मोगाळा जेजू. कामनांतल्या जण एकल्या बाबड्यान तुज्या मुखार उबारता जेजू. कितल्या लोकांनी हांगा पॅटिशनां घाला बरी कामां तांकां दी जेजू. कितल्या लाखांनी करोड रिणार आसा कोणाकी ताणें हेल्प म्हण दिला जेजू ते पयशे पाटी मेळोंक ना दिना म्हणला जेजू. आज तांचे पयशे पाटी मेळोवन दी जेजू. कोणाक दिला तांची मनां उसवाड आय जेजू. जेजू कितल्या कामां असो दबाव आसा बॉस जावं फ्रो उद्देदारा जावं फ्रो आज कामाक आपल्या हाताखाल आसल्या लोकांक कश्टून आसा जेजू. जेजू तांचे दया दाखय जेजू. ह्या कश्टांतल्यान तांकां निवार जेजू. मागता असो कितली बाबडी पिडेस्ताची सेवा करनासता आसतना ते काम करूंक तांच्यान जायना तांकां बॉल घटाय सकत लाभय जेजू. तुज्या कृपेन तांकां भर म्हणून
तुझ्या लगी परतून मागता जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परिपूर्णपासून. चौथं मेस्तेर फिलिपिन चॅप्टर 4:6 कसरोस खंत उसको धरी नकात. हर एक तुमची गरज मागण्यात उपकारी मनान देवाक कळीत करा. देवाक कळीत करा. आज माग्या प्रत्येक तरान आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला हे जण एकल्या भावबण्या सुमेचे ते समर्पित करया. हर एक तुमची गरज उपकारी मनान देवाक कळीत करा. ल्हाना भुरग्यां खातीर माग्या. प्रत्येक तर मेंटल डिप्रेशन असत्या खातीर माग्या. आज अंगविकला जावन असत्या खातीर माग्या. कठीण राग करतात चिडचिड करतात तसल्या भुरग्यां खातीर माग्या. थोड्या भुरग्यांक कितेंय खेळार एलर्जी तुमची भुरगीं थंय आसा तांचे तकल्या हातून मागा. येवकरिस्तांतल्या जेजूची सकत तुमच्या भुरग्यांच्या कुडीच्या विश्व्यांनी वळोवन येवं दी. वळोवन येवं दी ह्या वेळा. जेजू कितले भुरगे कितेंय खेळार जायना एलर्जी जेजू ह्या भुरग्यांक आपड जेजू. समया कितले कठीण हट कर नासा तांचेर काकोत कर जेजू. स्पेशली ल्हाना भुरग्यां खातीर मागता हांव जेजू. तुजी गुण जोची सकत ह्या भुरग्यांच्या कुडीच्या विश्व्यांनी वळोवन दी जेजू. तुझ्या अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर. तुझ्या कृपेन तांकां पळय. तुझ्या पदवेन तांकां पळय. तुझ्या अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर. तुजी गुण जोची सकत ती आयचे रिसीव करून दी जेजू. आज मागता हांव सगळ्या ल्हाना भुरग्यांक तुझ्या रक्तान नितळ कर. सैरिक्यो नातल्या खातीर मागता हांव जेजू. कितले तरणाटे सैरिक्यो सोदून आसात तांच्या खातीर मागता हांव जेजू. कितले जोड्यांक भुरग्यांची देणे ना तांच्या खातीर मागता हांव हे भुरग्यांची देणे तांचे फावो कर जेजू. जैल्यांत असल्या खातीर निराधाऱ्यां खातीर निराश्रत्यां खातीर संसार बन कष्ट नसल्या जण एकला तुझ्या भुरग्यांक आज तुझ्या मुखार उबारता जेजू. तुझी दैवीक काकूळ तांचे देवय म्हणून तुझ्या लगी परतून मागता. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परिपूर्णपासून. पाचवा मिस्टर आमच्या भाग्यान बाबसाहेबाक आमच्या सगळ्या कार्डिनलांक तशेंच आर्च बिस्पांक बिस्पांक याजकांक धर्मभयण्यांक डेकन्सांक सेमिनिस्ट्रीच्या ब्रदर्सांक आणि कितले लायक आज ल्हान व्हड पवित्र सभेन काम करता जेजू तांकां राखून व्हर सांबाळून व्हर. सगळ्या संवसारान विस्तारली आमची पवित्र सभेंत काम करता सगळ्या लायकांक तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर. माग्या कितली धार्मीक पिड्यान आसा जेजू तांकां राखून व्हर जेजू. तांची पिडा बरी कर तांकां घटाय दी. कितले धार्मीक आज उत्तर प्रायर पावलात तांचे एकसूरपणान तूं तांच्या सांगात राव तांकां राखून व्हर म्हणून तुझ्या लगी परतून मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. आज आमच्या मध्ये आसा फादर हेनरी डिसोजा साम चॅप्टर 4 प्रत्येक तरान आज हे त्या विशयान शिकवण दिवन हे आराधन ते मंदिरान व्हरतले. क्रिस्तांय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, आमी हांगासर आयल्या देवाच्या मुखार. देवाचें अस्तित्व आमच्या मुखार आसा आनी आमी नियाल करता की हो वेल एक आपुरबायचो, एक मोगाचो आनी देवान दिलेलो एक देण्याचो वेल जावन आसा. ह्या वेला वरवीं आमी देवाक दिन वाचता आनी ताचो मोग करता. आनी ताणें आमकां हो वेल फावो केल्या पासून आज आमी हांगासर आसा जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आसून आनी तशेंच पवित्र पुस्तकान आसलेले कीर्तन ताच्या वयच्यान ताचे वरवीं नियोल करून आमकां कितें संदेश मेळटा तें आमी आज पळोवया. मोगाच्या भावां भयणीनो, एक नवो पाद्र विद्वार एका इगर्जेंत गेलो आनी ताणें अशें चिंतलें की तो त्या इगर्जेच्या लोकांच्या कुटुंबांत भेट करूंक येता म्हूण. आनी तो भेट करून आसतना एका घरा भितर तो रिगलो आनी थंयसर जायतो लोक, जायतो कुटुंबांची मनशां आसली. आनी तांचे कडेन उलयतना म्हणजे भलायकी विशयंत, तांच्या निजी जिवेंत विशयंत तशेंच उलयतना ताणें एक प्रश्न विचारले, तुमकां कुटुंबा समेत सांगाता रावन एका दिसाक इल्लोसो वेल मुली मागणे करूंक तुमी वेल करसेता काय? तेन्ना त्या कुटुंबाच्या वडिलांन सांगलें, ना फादर, आमकां वेलूच मेळना, कित्याक जायतीं कामां आसा, भुरग्यांची इस्कालां आसा, व्हडांची कामां आसा आनी घरांत जायतीं कामां आसा, बिजनेस आसा, तर आमकां इल्लोसो वेलूय कुटुंबा समेत सांगाता रावन मागणी करूंक वेल मेळना म्हूण. तेन्ना त्या पाद्र्यापान तांकां विचारलें, तुमी म्हाका सांगा, यदी एका दिसाक तशें जावचें न्हय, पण तुमच्या कुटुंबाच्या एका मनशाक वाटेर येतना एक्सिडेंट जालें आनी ताच्या उपरांत तो मनीस आस्पत्रांत आसतलो, तेन्ना तुमकां त्या मनशाक भेट करूंक वेल तुमी करसेताय काय? तेन्ना ताणें सांगलें, आमच्या कुटुंबाच्या एका मनशाक आस्पत्रांत आसल्या जाल्यार ताका भेट करूंक आमी वेल काडचेच पडटा आनी वेल करसून ताका भेट करूंक, ताची देखभाल करूंक आमी वेता म्हूण. तर त्या पाद्र्यापान तांकां सांगलें, यदी गव्हर्मेंट तुमच्या अकाउंटांत 6 म्हयन्यान एक फावटी $5,000 घाले जाले आसल्यार तुमी तें पळोवंक तुमी बँकांत वेता गी? ते जाला त्या मनशान सांगलें, वय फादर, कित्याक $5,000 मेळ्ळे या ना पळोवंक आनी गव्हर्मेंटान आमकां दिले या ना पळोवंक आमी आमचो वेल काडून आमी ते बँकाक येता म्हूण. आनी तशेंच उलयतना त्या पाद्र्यापान तांकां सांगलें, विचारलें, तुमच्या घरा कुटुंबाच्या भितर एक बरें अवसर आसले जाल्यार एक जल्माचो दीस या काजाराचो दीस आनी त्या
जल्माच्या दिसाक या काजराच्या दिसाक तयारी करूंक तुम्ही वेल करसून आसा गी. तेन्ना त्या लोकांनी सांगलें, वय पाद्र्या, काजरां असल्या जाल्यार या जल्माचो दीस असल्यार या बरो अवसर जाल्या असल्यार आमी वेल ना जाल्यारय त्या बऱ्या अवसराची तयारी करूंक आमी वेल काडटा म्हूण. तेन्ना त्या पाद्र्यापान त्या कुटुंबाच्या लोकांक सांगलें, अशें न्ही की तुमकां वेल ना म्हूण, पण तुमकां मागण्याची मौल्य, मागण्याची गरजेवंत, मागण्याची गरज, मागण्याचे महत्वपूर्ण त्याच्या विशयी तुमकां जाणवाय ना. आनी त्याच देखून तुम्ही वेल काडूंक तयार ना. तर तुमच्या अकाउंटांत गव्हर्मेंट $5 घाले जाल्यार तुमच्या कुटुंबाच्या एका मनशाक अपघात जाले असल्यार वाटेर आनी आस्पत्रांत आसलो जाल्यार या तुमच्या कुटुंबांत एक बरो अवसर असले जाल्यार तुम्ही कशें ना कशें वेल काडूनच तुम्ही मुखार येता. तर तुमचे प्रॉब्लम कितें म्हणल्यार वेल ना म्हूण ना, पण मागण्याक तुम्ही वेल काडूंक तुम्ही प्रयत्नच करूंक ना. आनी तशेंच जेन्ना तुम्ही मागण्याचें मौल्य चिंतून पळयता, या मागण्याचे महत्वपूर्ण तुमच्या जिवितांत आनी कुटुंबाच्या जिवितांत आसूं दी म्हूण तें तुम्ही चिंता करता, तर तुमकां वेल मस्तू आसा मागणें करूंक कुटुंबा समेत. आनी मोगाच्या भाव भयणो, मागण्याक आमी केदालाय वेल काडूंक जाय. मागणे गरजेवंत आसा, मागण्यांत एक मौल्य आसा. मागण्या वरवीं आमच्यो लागीं संबंद देवा मुखार, देवाच्या सांगाता आनी लोकांच्या सांगाता एक बरेंपण येता. तें तुमी निर्णय घेवंक जाय. जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता की जेजूच्या जिवितांत जेजून जायतीं कामां केलीं, बरीं कामां केलीं. सकाळीं जावन सांजेर मुसेर तो लोकांच्या पासत आपलो वेल दितालो. ताणें जायतीं अजबां केलीं, ताणें जायतीं बरीं कामां केलीं, बरी कर्तृत्व केली. कुड्यांक बरेंपण दिली, कुड्यांक डीश दिली, कान आयकल्यांतल्यांक तांकां कानाचें आयकोंक दिलें, दोळ्यांची डीश दिली, कोण पिडेस्त आसा तांकां बरेंपण केलें. आनी तशेंच करता आसतना ताचें मिसांव तो सांबाळून आसतना जेजून थोडोसो वेल काडलो आनी तो बापायच्या सांगाता, ताच्या बापायच्या सांगाता, देवाच्या सांगाता एक सुरो जावन तो मागणें करतालो. आनी केदाले जेजू मागणें करतना पवित्र किर्तनाचें मागणें करतालो. कित्याक पवित्र किर्तन एक मागणेचो पुस्तक जावन आसा पवित्र पुस्तकांत. आनी त्या किर्तना वरवीं जेजू समुदायाचे मागणें करतालो. आनी तशेंच निज जिवितांतय तो एक सुरेपण जावन खंयसर दोंगरार या सांजेच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार तो वचून आपल्या बापाय कडेन तो मागण्यांत वेल घालतालो. आनी जेजून जायते वेळार सद्या की आमी पळयता की जेजून किर्तनाचो पुस्तक काणगोन मागणें करूंक लागलो. आनी त्या किर्तना म्हळ्यार कितें? त्या किर्तनांत आमी देवाक स्तुती दिता, आमी देवाक आर्गां दिता, आमी देवाक आमी दिन वाचता, आमी देवाक देव बरें कर म्हणटा. त्या किर्तना वरवीं आमी देवाक आराधना करता. आनी तशेंच मागणें म्हळ्यार देवाची स्तुती, देवाची आराधना, देवाक आपल्या जिवितांत पयलें स्थान दिवंक. आनी तशेंच तो किर्तनाचो पुस्तक जायतीं वर्सां पयलें बरयलेलें आसलें, पण आज पर्यंत त्या किर्तनाची संदेश आनी ताचें मौल्य आमच्या निजी जिवितांत आनी आयच्या संवसाराच्या समाजाच्या जिवितांत, इगर्जेच्या जिवितांत आनी आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत तेंचर आसा. मोगाच्या भाव भयणो, किर्तनाचो पुस्तक आमी केदालाय पयस करूंक नजो, पण किर्तनाचो पुस्तका वरवीं मेळटा संदेश आमी आमच्या जिवितांत
मानून घेवंक जाय. आनी तशेंच आज आमी किर्तना विशयी उलयतना किर्तन 4 म्हळ्यार तें मागणें जावन आसा. आनी तें मागणें काल्याचें दुश्मनां धांवन आमकां सुटका मेळोवंक. आमी पळयता की आयच्या संवसारांत जायते कुशींत दुश्मनां आसा. कोण कुडयेची आशेची दुश्मनां, थोडे लोक आमच्या सांगाता उलयना ती दुश्मनां, आमच्या कामाच्या जाग्यार थंयसर जायते मोसरेपण स्वार्थ आनी लाभ आसा ती दुश्मनां, आमच्या कुटुंबांतय एकामेकाक उलोवन येना ती दुश्मनां, आनी जायती दुश्मनां आमच्या संवसारार समाजेंत आमच्या कुशेन आसा. पोप फ्रांसिसान अशें म्हणलें आसलें की देवसार केदालाय आमच्या सांगाताच आसा आमकां देवादान पयस करूंक, तो राखोवनूच आसा. आतां आयचें किर्तन 4 किर्तन आमकां दुश्मनान धांवन आमकां सुटका मेळोवंक तशें जावन आसा. आनी तें किर्तन म्हळ्यार कितें? आमकां सुटका दिवंक. आमकां सुटकाची गरज आसा. दुश्मनान धांवन आमकां सुटकाची गरज आसा. पातक्यान धांवन आमकां सुटकाची गरज आसा. आमचे वायट विचार धांवन आमकां सुटकाची गरज आसा. आमचे वायट चिंतापण जावन आमकां सुटकाची गरज आसा. आमची मोत बरी ना थंयसर धांवन आमकां सुटकाची गरज आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, सदांच दुश्मनान धांवन ह्या संवसारार समाजेंत आमी जियेतना एक नार एका दिसांत आमकां दुश्मनां मेळटाच. आनी दुश्मनां केदालाय आमच्या सांगाता आसतात. कित्याक ह्या समाजेंत जियेतना जायते लोक आमचे भशेन चिंतना. थोडेसर बरेपण आसना, थोडेसर मोसोर आसता, थोडेसर आमच्या विशयेंत वायट चिंता, आनी तशेंच लागीं संबंद चड आनी चड जातानाय दुश्मनाय आमकां आमच्या जिवितांत मेळटा. तर आयचें किर्तन 4 किर्तन आमकां आश्वासन दिता की कितलेय दुश्मनां आसले जाल्यारय आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी सत मनान दवरून काळजान धांवन आनी खरें मनान धांवन देवाची वंदना करता, देवाची स्तुती करता ह्या किर्तन 4 वरवीं, तेन्ना आमकां दुश्मनान धांवन सुटका मेळटा. आनी हें किर्तन दाविदान पोरण्या सोल्यांत सगळ्या पातक्या लोकांक तांकां उलयलें आसलें. आनी तो अबशालोम ताच्या भावाचे कडेन तो उलयतना हें किर्तन सगळ्या पातक्या लोकांक कोण देवान पयस जाले आसले, ह्या देवाची महिमा करिना आसले जाल्यार तांकां तो सांगतालो की तुमी पाटी या आनी देव तुमकां दुश्मनान धांवन सुटका दिता म्हूण. तशेंच ह्या किर्तनाचे संदेश जावन आसा एक समेत म्हळ्यार की पातकी मनशां तांकां जोईत मेळटाली पण तें टेम्पररी आसा, परमनंट ना. आनी पातक्या मनशांक खुशी मेळटा, संतोष मेळटा, पण ते थोडे वेळ, थोडे दीस, थोडी वर्सां, पण शाश्वत मुसेर न्हय. आनी पातक्या मनशांक आमी पळयता की तांकां बरेंपण तांच्या जिवितांत जाता, पण खरें बरेंपण आनी गुंडायन काळजाचें गुंडायन आसलेलें बरेंपण तें फकत देवाचे कडेन आमी येताना आमकां मेळटा. तर आमकां कितें जाय? आमी केदालाय प्रतिपाल करूंक जाय, आमी केदालाय परिवर्तन करूंक जाय. आमच्या जिवितांत धांवन आमी काळजान धांवन एक प्रतिपाल करूंक जाय. आनी हेंच संदेश 4 किर्तन प्रे फॉर डिलिव्हरन्स फ्रॉम एनिमीज आमकां आश्वासन दिता की आमी केदालाय प्रतिपाल केलें जाल्यार, आमच्या जिवितांत परिवर्तन केलें, आमकां थंयसर एक बरेंपण मेळटा. आनी तशेंच खरें संतोष
प्रतिपाल वरवीं आमकां मेळटा. खरें खुशी मोतीची समाधान आमकां मेळटा जेन्ना आमी खरें मनान धांवन परिवर्तन करता, आमच्या जिवितांत नियाल करून आमी परिवर्तन जाता, तेन्ना आमकां एक खरो संतोष मेळटा. आनी तशेंच हें कीर्तन दावीद देवा कडेन विनवती करता की सगळ्या लोकांक फाटले जालेले आदीं जालेले कश्ट या आदीं जालेले देवाचो राग दवरी नाका म्हूण आनी लोकांक बक्षणे दिया आनी तांकां तांच्या दुश्मनान धांवन एक सुटका मेळोवन दी म्हूण दावीद जे देवा कडेन परतता, विनवती करता. आनी तशेंच ह्या 4थ्या किर्तनांत तो मागणी करता. आमी केदाराय चिंतून आसा की ह्या संवसारार या आमकां अनुभवूय आसा की ह्या संवसारार आमी पळयता वायट मनशांक तांकां बरेंपण मेळटा म्हूण, आनी ह्या संवसारार कोण पातकी मनशां आसा तांकां बरेंपण जाता, तांच्या जिवितांत बरें तर जाता. आनी आमच्या मतींत एक प्रश्न येता, कित्याक ह्या संवसारार वायट मनीस तांकां बरेंपण मेळटा आनी कोण सत आसा, कोण आपलें जिवीत देवाच्या इच्छा प्रमाणे जियेता, तांकां बरेंपण कित्याक मेळना म्हूण. तशें आमचो अनुभव जावन आसा. ह्या संवसारार कोण वायट करता तांकां तांच्या जिवितांत जायतीं समाधानां येता, पण ह्या संवसारार कोण बरेंपण करता तांकां तांच्या जिवितांत कश्ट येता. आनी तशेंच आमच्या मतींत तो प्रश्न येता, कित्याक म्हूण. पण उडास दवरा मगाच्या भावां भयणीनो, उडास दवरा, तें सगळें जावन आसा टेम्पररी, शाश्वताक न्हय. शाश्वताक म्हळ्यार कोण मनीस सतांत आपलें जिवीत जियेता, बरेपणान आपलें जिवीत मुखार व्हरता, देवाच्या इच्छा प्रमाणे आपलें जिवीत तो मुखार सोडता आनी सतांत बरें काळजांत देवाचो मोग करता आनी पेल्याचो मोग करता, त्या मनशाक एक खुशी मेळटाली. आनी ती खुशी, ती समाधान, तो संतोष शाश्वत आसतालो. आनी तें हेंच कीर्तन 4थें कीर्तन आमकां शिकयता की वायट मनशांक इल्लेशे वयर ह्या संवसारार बरेंपण मेळटालें, पण तें शाश्वताक न्हय. पण बरें मनशाक, देवाच्या मनशाक शाश्वत म्हणसर एक बरेंपण मेळटालें, एक खरी समाधान मेळटाली, एक खरें जिवितांत आनी एक मोगांत तांकां मोतींत समाधान मेळटाली. आनी तें टेम्पररी न्हय, पण शाश्वताक मेळटालें. आनी तशेंच जेन्ना आमी हे किर्तनाचे विशय नियाळ करतना आमकां कळून येता की दावीद आपल्या काळजाच्या गुंडायन धांवन, आपल्या काळजाच्या मनान धांवन तो ताचे रडणें देवाच्या मुखार दवरता. आनी तो देवाच्या मुखार दवरतना तो म्हणटा की देवाचे आकर्शीत, देवाची दिश्ट ताच्या जिविताक पडोवन दी म्हूण. तें सर आमच्या जिवितांत जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाची दिश्ट आमच्या जिविताच्या वयर आसाच, पण आमकां तो अनुभव जावंक ना, कित्याक आमी देवाक धांवन पयस आसा. पण दावीद ह्या 4थ्या किर्तनांत काळजाच्या गुणान धांवन तो मागणी करता आनी रडता आनी सांगता देवाची दिश्ट ताच्या जिविताच्या वयर पडोवन दी म्हूण. आमकांय आयच्या काळार देवाची दिश्ट आमच्या जिवितांच्या वयर जाय. देवाची दिश्ट आमच्या जिवितांत आसाच, पण आमकां तें अनुभव जावंक ना, कित्याक आमच्या मनांत कालोख आसा. आमच्या दोळ्याची दिश्ट देवाच्या वयर ना, पण संवसाराच्या आकर्शीत वस्तूच्या वयर आसा. आमच्या मनांत, आमच्या मोतींत समाधान कशी वस्तू ना. आनी देवाक पयलें स्थान दिवचें म्हळ्यार तें चिंताप ना.
त्याच देखून आमकां तो अनुभव जायना. देवाची दिश्ट आमच्या जिविताच्या वयर आसले जाल्यारूय आमकां ते अनुभव आमकां ती भोगना मेळना, कित्याक आमी आतां म्हणसर कालोखांत आसा. तर पयलें स्वातेर ह्या किर्तना वरवीं 4थें किर्तना वरवीं आमी केदांय मागणें करूंक जाय की आमचो जिविताचो कालोख देवान पयस करूंक जाय आनी आमी प्रयत्न करूंक जाय. तो देवाचो कालोख, तो मनाचो कालोख, सैतानाचो कालोख, पातकांचो कालोख आनी वायट विचारांचो कालोख पयस करूंक जाय आनी देवाचो उजवाड आमच्या जिवितान आमी आपणून घेवंक जाय. दाविदाच्या जिवितांत ती आमी पळयता की जायते कालोखां आसली, जायते कश्ट आसले आनी तो पातक्यांतूय पडलो आसलो. पण जेन्ना ताणें प्रतिपाल केलो, देवाचो उजवाडाचो अनुभव ताच्या जिवितांत जालो, तेन्ना ताच्या जिवितांत बरेंपण आयलें. एक बरी दिशा, एक बरें अवसर तांच्या जिवितांत आयलें आनी तशेंच तांचें जिवीत सुफोल आनी अर्थादीक जालें. 4थें किर्तन साम 4 आमकां अशें शिकयता की दुस्मान केदांय आमकां कश्ट दिले जाल्यार आसल्यारूय जेन्ना आमी मागण्यांत आमचो वेल करसिता, देवाक आमच्या जिवितांत पयलें स्थान दिता, तेन्ना आमच्या जिवितांत बरेंपण मेळटा, एक सुटका मेळटा. आयकया, जेन्नाय हांव उलो मारता मोगाच्या भाव भयणीनो, आयकया, जेन्नाय हांव उलो मारता तशेंच दावीद रोडण्यांत तो देवा कडेन उलयता. आनी केदांय आमी अशें चिंता की मागण्यांचो पावर ना म्हूण. आमच्या मनांत एक पडी तशी येता, आमच्या मागण्यांत एक सुफोल या अर्थादीक जायना म्हूण. आनी आमी कितलेय मागणे केले जाल्यारय आमकां एक मतीक समाधान मेळना म्हूण. तशें तर आमच्या मतींत केदांय येता, तें येवंक साध्य आसा. पण आमी चिंतूंक जाय, पवित्र किर्तना वरवीं बरयलेलें स्तुती आर्गां देव बरें करो आनी देवाची महिमा आमी केदांय देवाक केलें जाल्यार आसल्याली आमचें मागणें केदांय सुफोल आनी अर्थादीक जाता. तर मोगाच्या भावां भयणीनो, आमी अशें मागणें करूंक जाय की पयलें स्वातेर आमी देवाक स्तुती करूंक जाय, देवाक पयली आराधना दिवंक जाय, पयले देवाची महिमा करूंक जाय आनी ताच्या उपरांतूच आमी विनोती करूंक जाय. मागणें म्हळ्यार कितें? हें किर्तन आमकां शिकयता. मागणें म्हळ्यार कितें? मागणें म्हळ्यार देवाची आराधना, देवाक पयलें स्थान, देवाची महिमा, ताच्या उपरांत आमी विनोती करूंक जाय, देवा कडेन आमी परतूंक जाय. तशेंच मागणें दाविदान केलें आसा, त्याच देखून ताच्या जिवितांत कालोख आसले जाल्यारूय ताच्या जिवितांत बरेंपण मेळ्ळें. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव जावन आसा एक सताचो देव. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता जायते देव आसले, पेगन गॉड्स आमी इंग्लिशान म्हणटा, पेगन गॉड्स. आनी ते सगळे पेगन गॉड्स, जायते गॉड्स आसले, जायते देव आसले, पण इस्रायली लोकांक फकत एकूच देव आसलो आनी तो देव जावन आसलो एक सताचो देव, एक बरेपणाचो देव. आनी दावीद जाणा आसलो की देव एकूच आनी एक स्वताचो देव म्हूण. आनी त्याच देखून ताच्या मनांत आसलेली भगना, ताच्या मनांत आसलेली एक आश्वासनांत आमकां कळून येता की दावीद या किर्तन 4 वरवीं आमकां कळून येता की दावीदाच्या मनांत एकूच देव आनी तो जावन आसलो स्वताचो देव. आमी तर आमच्या जिवितांत तें मानता आसले जाल्यार आमी आमचें जिवीत सतांत जियोंक जाय, बरेपणांत जियोंक जाय, वायटांत न्हय, कालोखांत न्हय, पातक्यांत न्हय, पण केदांय आमी जिवीत आमच्या देवा भाशेन सतांत आनी बरेपणांत आमचें जिवीत आमी जिवंक जाय. दावीद ह्या
किर्तनांत मागणे करतना अशेंय मागणे करता की देवा आमच्या वयर काकुताय कर, कित्याक आमी जावन आसा मनशां आनी आमकां सुटका जावंक जाय. आमकां पातक्यान धांवन सुटका मेळोवंक आमच्या स्वताच्या सकतान आमकां मेळना. त्याच देखूनच आमी देवाचे थंय येता आनी देव मात आमकां कृपा आनी काकुळटाय दाखयता. जसा दावीद ह्या किर्तना वरवीं देवा कडेन मागणें करता, तशें आमी आमच्या जिवितांत देवा कडेन मागणें करूंक जाय की आमच्या जिवितांत काकुळटाय येवन दी म्हण. हॅव मर्सी ऑन अस ओ लॉर्ड. आमच्या जिवितांत ताची कृपा मेळोवन दी म्हण. आमी पत्की आसा, आमी असक्त आसा, आमी मनीस जावन आसा, त्या देखून आमी केदालय चड आनी चड काकुळटायेचें जिवीत जिवंक मेळूंक जाय. तर आमी कितें करूंक जाय? 2 वस्तू. पयलें म्हळ्यार केदालें आमच्या जिवितांत नियाल करूंक जाय. एक नियाल करिनासलें जिवीत एक व्यर्थ जिवीत जावन आसा. अ लायफ अनरिफ्लेक्टेड इज अ लायफ वेस्टेड. त्याच देखून आमी केदालें आमच्या जिविताचें नियाल करूंक जाय आनी तशेंच आमी आमच्या जिवितांत देवाच्या मुखार उक्तें करूंक जाय. दुसरें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमी केदालें बदल हाडूंक जाय, एक परिवर्तन हाडूंक जाय आनी आमच्या पातकांच्या वयर आमी दूख धरून देवा सरशी खालतेपणांत वचूंक जाय. आनी तशेंच केल्यार आमी आमच्या जिवितांत आमकां बरेंपण आनी तशेंच चंगाय आनी बरें विचार मेळटाले. थोडे वेळ आमी शांत रावन नियाल करूं या. एकल्या क्रिस्तांतले जेजू लगी आमचे दिश्ट सोम्या विस्वास आनी आवडा सगळे आमचे कश्टा खातीर जे कोणा खातीर मागूंक आमी थारयला तांच्या जण एकल्या खातीर मागया आनी सुम्याची सकत आमी अनुभव करया. आनी प्रत्येक तर मागया आमच्या उपसर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज चमकाय तुजे सर्ग ते संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास चमका दी आनी आमी आमचे सुकलेले बक्षिता, तशी आमची पदकां बोगूस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मागया प्रत्येक तरान सगळ्या तरणाट्यांक सुमेचें समर्पित करून मागया. प्रत्येक आमचे तरणाटे पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर वायटांत सुटका जोण येवचे खातीर आज एक नितळ निर्मळ जिवीत तांकां जेजू फावो करून दी, प्राप्त करून दी म्हणून मागया. हे प्रत्येक सर्गींचे सकत तांच्या जिवितां वळोवचे खातीर मागया. जेजू तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर, सगळ्या संकटां निवार. सर्गींच्या ग्रेस्केन सगळ्या तरणाट्यांक तूं भर, तुज्या स्पिरितान भर, तुज्या ध्यानान भर म्हणून साम 23 सांगाता म्हणून म्हणया. सर्वेस कोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजे माथे तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका करे संगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. समितीच्या संगात आश्रय ते सदैव आणि सदैव फादर जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मागे दुसरो मिस्टर विशेष आमचे सगळे कुटुंबां जेजूम कारोबाऱ्या आमच्या कुटुंबांतले असकत काय उणेपण पिडेस तांक कश्टां नासल्यांक, दुकान आसल्यांक, उदरगती पावंक जायनासल्यांक, रिणांत आसल्यांक, जांफ्रो घरांत शांती समाधान ना, गोबायल झगडे डायवोर्साक एप्लाय केला, जांफ्रो विंगड समस्यो जेजू कुटुंबांत तूं जियेले. आमच्या कुटुंबां आशिर्वादीत कर जेजू. आमच्या कुटुंबांत रास कर जेजू. वायटांतून आमच्या कुटुंबां निवार म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका करे संगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. समितीच्या संगात आश्रय ते सदैव सदैव फादर जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मिस्टर माग्या कितली बाबणी रिणार आसात, कश्टान आसात, मंगळा जेजू आज आमी मागतो लाखांनी करोडांनी रिणाक सांपडलात.
पयशे नासतना कितले दुबळी काय जिवन आसात बड्याच्या घरांत आसात कितले हातां घाले काम पोता पळय बिजनेस लॉस जाला थोडी जाण कन्फ्युजनार आसात डिप्रेशनार आसात जेजू जण एकल्यांची काकूत कर जेजू कितली बाबणी आज कितली ह्या बाबणी भायल्या वचून ट्राय करना विजा मेळोंक ना तांकां विजा खातीर वेट करना आसात जेजू आज असल्या समस्येंतल्यान सुटकाला पळय उदरगती पावूंक तांकां वाट दाखय तुवें सांगलां आयजाया 45:2-3 हांव तुज्या मुखल्यान वेतालो म्हणून धन्या आज जण एकल्यांची नदर लाय काकूत कर म्हणून हे सगळे समस्या आमी तुज्या मुखार उबारून मागता सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव सरांतरी कसलेच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगा दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो मानरे कृपया मरलेले समितीचे संगत आश्रय आमचे दुसरे देवन फादर येशू जेजू भगवंती मरे देवाचे मय अमोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन प्रत्येक आमचे कोणे सगळे मागोंक सांगला तांची सगळे गरजो हे पवित्र सक्रामेंता मुखार आमी समर्पित करया जांफ्रो तुमचे पासपोर्ट आज हातान घेवन आसा जांफ्रो विंगड विंगड पेपरां जांफ्रो घरची पेपरां तुमचे समाज सारकी ना कितली भावणी आज तुमची असली समस्या गरजो दवर तुम्ही मागून आसात जेजू हर एक गरजेवंताक आमी तुज्या मुखार उबारता हर एक गरजेवंताची दया दाखय जेजू जेजू दया दाखय जेजू काकूत कर जेजू आज कितली भावणी विंगड विंगड समस्येक वळख जाला कितल्या लोकांनी आमच्या माग म्हणला आमच्या फिरगस कुटुंबांत आमच्या वाड्यांत आमच्या वाड्याच्या हर एका भाव भयणाक तुज्या रक्तान नितळ कर बरी भलायकी मोती शांती समाधान तांकां उदरगती पावय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव सलांतरी कसलेच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगा दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो कृपा मरलेले समितीचे संगत आश्रय आमचे दुसरे देव भगवंती मरे देवाचे मय अमोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सगळी आमची पिडा जेजूच्या हातान समर्पित करया जावं कॅन्सर जावं एड्स लिव्हराच्या समस्या जावं कुडीन खंयची आज खंयची पिडा हायर आसा जावं तुमचो रिपोर्ट सारको ना टेन्शनार आसात खंतीन आसात जेजू आज मनशा लागीं असाध्य जावन आसा रिपोर्ट सारको ना जावं जेजू तुज्या लागीं सर्व संगती साध्य आसा सो भारतीय तुका म्हणा लागलो की जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर ताच्या एकच उतरान तूं थंयच उबें रावलय आनी ताची बिरमत पावलय ताची काकूत केलय मात्र न्ही ताका बरो केलय तुवें जेजू तोच विस्वास दवर आज तुजेर नदर लावन तुजेरच पातयणी दवर आज हांवें मागता जेजू मागता जेजू आज आमची काकूत कर आज हॉस्पिटलांनी दुकां गळोन आसात कितली भावणी इराल्यान आसा जेजू आमची दुकां पुसून घ्या संवसारांत आमी अस्क धन्या आमी सुकल्या जाल्यारी तुजी काकूत अगणीत जावन आसा तुजी कृपा वर्ती जावन आसा जेजू ती कृपा अजण एकल्याचेर आमचेर देवय तुज्या सक्त्यान आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव सलांतरी कसलेच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगा दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो कृपा मरलेले समितीचे संगत आश्रय आमचे देव आश्रय फादर जेजू भगवंती मरे देवाचे मय अमोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन या वेळार जाणेकले आमी दिमे घालया ह्या जाग आम्हा सर्वां खातीर आमच्या खातीर मागतालो मनांत आनी काळजांत देवाक मानून
देवाच्या पायांकडे आम्ही येऊन खालतेपणाने आणि खरे मनाने ही मागणी आम्ही करता. जायतो लोक ह्या संवसारार आसा, कश्टांत वळवळटा, आस्पेत्रांत आसा, पिडेस्त आसा, एकामेका कडेन उलोवणें ना, एकामेकाचो मोग ना, एकामेकाची निश्ठुकाय आसा. जायती दुश्मनां आमच्या क्रिस्तांव लोकांक आसा. जायतो लोक आपल्या जिवितांत समाधान तांकां मेळना. आमी तुमकां मागणी करता देवा, तांकां तांच्या जिवितांत बरेंपण हाड म्हूण. आनी तशेंच आमी मागणी करता की ह्या संवसारार जायतो लोक देवान पयस गेले आसा. इगर्ज समेत ती मानना आनी इगर्ज सोडून ती पयस गेले आसा. तांकां तुमी देवाच्या खालतेपणांत देवाच्या सांगाता हाडा म्हूण आमी मागता. आनी तशेंच जायतो लोक पातकीन जिवीत जियेता. जायतो लोक आपल्या कश्टांत तांकां देवाचो उडास येना. जायतो लोक दुसऱ्या दुसऱ्या देवाचे कडेन वचून तांची मान बगयता, तांच्या वयर भावार्थ दवरता. तांकां तुमी मोगाच्या देवा तुमचे काकुतायची दिश्ट आनी तशेंच मोगाची उसवाड घाल म्हूण आमी मागता. जायती तरणाटे भुरगीं वांजेलाच्या वरवीं जावन पयस गेले आसा. जायती तरणाटे भुरगीं आवय बापायची उतरां आयकना. जायती तरणाटे भुरगीं प्रायवंत लोकांक मान आदार सन्मान दिना. तांकां एक बरें दिश्ट तशेंच बरें जिवीत आनी बरी मोत दी म्हूण आमी मागता सर्वेस्परा देवा. आमची तकली बागोवया निमाणे समा आनी Sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Oh sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Oh sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजनो आज 15व्या दिसाच्या आराधनांत साम 4 फादर हेनरी डिसोजान आपूर बायन एक्सप्लेन केला. तांकां आमी देव बरो करूं म्हणून काळज जाता आनी तांचे मिसांव कामा खातीर मागया. आज तुमकां कळीत आसता कटकेरे लास्ट रिट्रीट आमची आज येया कुंदापूर त्या सायडीर कोणी आसा त्या सायडीर ह्या रितीन के आनी भुरग्यांक आज सांजेर तुमी घेवन या. लेट जाल्यार ना घेवन या आनी मागया सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्या खातीर तो सुचेजू तुमकां आशिर्वाद आनी बेसांवांनी बरोवन दी. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Glorify Jesus. I would like to give testimony on behalf of Vincy, who was editor for drinks for 20 years. Because of drunkenness, there was no peace in the family, everyday fighting and beating, and sometimes his wife and child used to run away from the house to her sister's house. During the adoration, I used to pray for the intention of Vincy to give up his drinks, and also asked for the Prakash and his team to pray for him, and they had given me the word of God long back. I used to repeat the word of God, but still there was no result. But I never doubted God's miracle in my life. So I went on repeating this word of God. And
When I rang up last time, he himself told me that, Auntie, from 15 days I have stopped completely drinking. For working such a miracle in the life of Vinci, I remain grateful to God, and also I remain grateful to Brother Prakash and his team for providing us suitable word of God to pray. May God bless them abundantly and grant them the inner strength, inner joy and peace to spread the good news to all the people, especially those who have lost their hope in the Lord. म्हजें नांव जॅक्सन डिसोजा. हांव बोंटवळच्या मोगार नडतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. थोड्या तेंपा आदीं म्हजो दोळो एक क्रॉस आसलो आनी ताचें डाक्टरान ऑपरेशन करचें म्हूण सांगिल्लें. आनी ह्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करनासलो. आतां म्हजें दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालां. म्हजें दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जाल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या समेस्त डिवायन मर्सी पंगडाच्या ब्रदराक आनी समेस्तांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वीस पराक सर संगती साथ हांव मंगलोरतान म्हजी 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयलें जावन आसा म्हज्या कामा विशयांत. हांव म्हज्या दुसऱ्या फिल्डांत काम करनासली. सांबाळ पुरतो आसलो जाल्यारय म्हाका तें समाधान नातलें. देखून हांव म्हज्याच फिल्डाक कामाक वचचें म्हणून हांवें इकडे CV घाल्ली. तें मस्त पयस आलें जाल्यार तांणी म्हाका सिलेक्ट केलें. आनी दुसरे नेक्स्ट दिसात म्हाका एक आनीक ऑपॉर्च्युनिटी आयलें. तें हांवें CV घालून नासली. कोणें म्हजें नांव रेफर करून म्हाका तें काम मेळ्ळें आनी तें बरें सांबाळ पुरो आसलो आनी तें लागीं आसलें म्हाका. त्या पासत हांव ओप्पालें. बट थोड्या कारणांतर तें काम म्हज्या तोंड विचार आसलें. ते दळ हांवें सर्वीस परा मागलें. सर्वीस परा तुजी खुशी आसा तर हें काम म्हाका मेळों दी. खंयचें प्रॉब्लम नासतना तें काम म्हाकाच मेळ्ळें. आनी दुसरी साक जावन आसा आमी घर बांदूंक चिंतल्लें आनी आमी घर बांदूंक जागो सोदून आसल्या आनी आमी चिंतल्या प्लेसीरीच चिंतलेत त्या अमावंटाक आनी चिंतलेत तितलोच सेन्स जागो देवान आमकां फावो केला. सर्वीस पराक जावंक अर्गां. तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या पुताक 4 दीस जावन कंटिन्युअस ताप येवन आसलो आनी हांवें मागण्या त्या दळा सक्रामेंताचो उमो काणकोण चिरकेच्या माथ्याक लायलो. तेच घडयेर तेच दीस लास्ट म्हज्या पुताक ताप आयलो. ताचे उपरांत ताका तापच येवना जालो. त्या पासत अर्गां जेजू आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी आभारी जावन आसा. देवाची उतरांची रूच आमकां दाखोवन दिल्याक. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. सर्वीस परा जावं अर्गां स्तुती महिमा. हांव मंगलोरतान म्हज्या भयणीच्या न्हवऱ्याची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. ताका 20 दीस जावन पोटांत दुख आसली आनी कितली वखदां केल्यार ती गूण जायनातली. देखून ताका स्कॅनिंग करचें म्हणून सजेस्ट केल्लें आनी आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाची प्रेयर आमी केदाळ आयकतां आनी आमी ताच्या खातीर डेली मागताल्या. आनी स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो तरी ताची दूख गूण जावं नातली. देखून ताका एंडोस्कोपी करचें म्हणून सांगलें. एंडोस्कोपी गेल्या त्या दळे आमी देवाची उतरां रिपीट करून आनी तोय देवाची उतरां रिपीट करून मागतालो आनी ताचे रिपोर्ट मायल्ड इश्यूज आसात बट कांय व्हडले प्रॉब्लम ना म्हणून ताका रिपोर्ट आयलो. सर्वीस पराक जावं अर्गां स्तुती. आनी हांव डिवायन मर्सी ग्रुप प्रेयर पंगडाक आभारी जावन आसा. आमी बायबल वाचता जाल्यार आमकां देवाची उतराची गुंडाय आनी ताची सकत गुत्तू नातली. बट तें आमकां समजूंक कुमोग केल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक अर्गां. थँक्यू. आनी आमकां हर एक विघ्नांतान हर एक कश्टांतान राखचें आमच्या सर्वीस पराक जावं अर्गां स्तुती महिमा. हालेलुया, हालेलुया. लव यू लॉर्ड, लव यू लॉर्ड, लव यू लॉर्ड.